बरे आहे न्हू थंयसर आमी आतां ब्लॉग स्टार्ट कोताय आनी आतां येयलें भुरग्यां क्लास घेवन आतां येयलें आनी जालीं जेयलीं वयलीं आनी चोय न्हेसलो हांवें सारकीं आनी कित्या आमी आतां ओल्ड गोवा वचपा भायर सरताय न्हॉयन स्टार्ट जालें न्हू सो आमी ओल्ड गोवा वचपा आतां भायर सरताय आनी ती सगळी आहाय गाडी आहाय रेडी आहाय आतां सो भायर सरपा पयलें एक विडियो कोरया म्हळें आनी मागीर थिंग गेले म्हणटरी दाखयता तुमकां ओल्ड गोवा पावल म्हणटरी चल मेळया मागीर बाय बाय. आनी मागीर आमी मीस बीन आयकोन बीन घेयलो आनी मागीर भुरग्यां चाव बीन दिली आनी मागीर आमी फेरयां येयलीं आनी थिंगा भुरग्यां मागीर आमी गेम्स बीन खेळपाक गायलीं. Kivya and me like to go on the helicopter. We enjoy it here, but later I was so scared. आनी ही आमगे सोदांची फेवरेट गेम बॉल्स घालपाची आनी मागीर भुरग्यांकूय प्रायज लागले हे स्टॉलाचेर न्हू खुंयचो नंबर येयल्यार प्रायज आहलोले तेंगेले सो कित ना कित मेळटालें सगल्यांकूच. The next day. हाय यूट्यूब फॅमिली केश आहाय तुमी सगलीं. हॅलो एवरीवन. काल आमी ओल्ड गोवा बीन वचोन येयलीं एंडींग बीन कांय घेवं ना कित्याक आमकां लेट जालो मागीर आमी बिजी उरलीं घार पावोन आनी आयज आमी भायर चोल्या वचपाक कोलें जायत्या वर्सान वयताय आतां कोलें पयलीं वयतालीं पिकनिके बीन ट्रेनीन वयतालीं आतां फर्स्ट टायम कारान वयताय आमी चोया केदां पावताय ती न्हू रे. हय आज आमगे सोयऱ्यांगे घरा इनॉग्रेशन आहा सो आतां आमी वयताय थिंग वचपा भायर सोलें आनी मागीर थिंग पावल म्हणटरी दाखयताय थोडें शूट कोर मेळटा जाल्यार शूट कोताय. चल मागीर मेळटाय तुमकां ओके. तुमकां पळोवन दोगूय मोगाचे खूब आपुलबायेचे खूब विशयात ते भाशेन दोन मोलादीक आमची मोगाची सून सिद्धी तुमचो मोगाचो कुटूंब. आमच्या पुतान सुनेन बापानी नातीन आनी ताका आत दिवन सगळ्यांनी हें जेवण तयार केल्लें आसा. बापा मोगाच्या ह्या जेवणाची तुजे सुभाव आशिर्वाद घाल आनी ह्या जेवणा वरवीं बापा मनशाच्यो कुडी तूं वाडयताय आनी चडयताय.
आनी न्हू आमी थिंगा हावज वॉर्मिंगाक गेल्लीं थिंगा आमकां आमगे सबस्क्रायबर्स मेळ्ळीं तेजें नांव टिना फेर्नांदीस आनी ती तेगेली भयण आनी भुरगीं आनी आमकां तेंकां मेळून बरें दिसोलें आनी तेंगे घर न्हू कोलें काजू मोड हूंय तेंगेलें आनी टिना तुका मेळ आमकां बरें दिसोलें तुमकां मेळ आनी शिकोन केन्ना मेळ्ळें आमकां जाप कोराय आनी मागीर आमी आमगे फॅमिली बारबर थोडेशे पिक्चर्स काडले पूण सगल्यांचे बारबर काडपा मेळो नाय लास्ट आमी आलोलीं सो आमी पिक्चर्स बीन काडलीं आनी बरें एन्जॉय केलें बरें गेलें आमगेलें Thank you so much for watching.